रवी नाईक जे एक टोलीगंज असे भंडारी लिडर आशिल्ले आनी 1750 वर्सां ते समाजकारणांत राजकारणांत सामके अत्यंत मनोभावनेन समरस जाल्ले. आज सकाळ फुडें फांतो येयलो जेन्ना तांचे निधनाची गजाल पळयली इट वॉज अनएक्सपेक्टेड. आमी धरून आशिल्लें की बेगीन रवीक देवाची आज्ञा येतली मुखार 1-2-3 वर्सां आसत जी काडटले इलेक्शनाक समजा ताका दवरपाक जालो जाल्यार ताका दवरतलो आनीक बरे पद्दतीन एक निमाणचे वर्स जी आहा पळय ती वसुंधरायन काडटलो अशें ती आशिल्लें. पूण आज सकाळ फुडें जेन्ना हांव आयकता त्या प्रमाणे रात्री 11:30 12 सुमार तांकां एटॅक जालो तो मासीव एटॅक ज्याची तांकां कल्पना आशिल्ली बिकॉज बॅकपेन तांकां 2 एटॅक जाल्ले पूण इतलो मासीव अपेक्षा नाशिल्ली. इनफॅक्ट तांचे मुखार हांव आयकता त्या प्रमाणे त्या वेळार डॉक्टर्स बशिल्लो आशिल्लो की टायड इज लेवल बेस्ट पूण तो कुड नॉट गेट रिवायव्ड. एनिवे हें कोणाक खबर ना, परमेश्वराच्या दरबारांत वचपाचें कोणाक खबर ना. त्यामुळे तांच्या आत्म्याक शांती मेळची, तांचे फाटल्यान तांचें कार्य आसा न्ही तें तांचे भुरगे करून वचत भात दुबावूच ना कोण्या खातीर गोंया खातीर न्ही पूण म्हणजे कितें आनी बाकीचे आमचे समाजाचे लिडर जे आसा पळय श्रीपाद नायक आसा राहुल नायक आसा हे सगळे तांची जी भावना तळमळ जी आशिल्ली पळय समाजा बद्दल ती मुखार वता आनी निमीत तत्पर आसतले. आनीक परवेना तांच्या कुटुंबियांक ताकद मेळची चड करून दोगूय ताकद मेळची. हे संकट जें अकस्मात म्हणजे कोणी अपेक्षा नाशिल्लें हें संकट जें आसा पळय तें झेलपाची तांकां ताकद मेळची आनीक घरकान्नी तांचे बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें अशें परमेश्वरा कडेन